like, subscribe, and get notified. Fisheries Minister and Tivim MLA Neelkant Harlankar has declared that people should not be misled by false propaganda. He assured people through the media that no temple, shops or houses will be demolished. The legal process will go on, he declared. He challenged Manoj Parab of the Revolutionary Goans to contest the elections and win. कोलवाळे रामाचे देऊळ म्हणटा जाल्यार तुमचे ते हे व्हडली बिरणाची दुकानां व्हडली तो शब्दाचो गैरवापर करता, तो लोकांक भडकवपाक सोदता, तो ते रामाचे कमिटीकूय आसूंक येना या तुमचे देऊळ मोडटा म्हणून. देवळाचो हांव एक म्हाजन, हांव त्या गांवांत जल्माक येयला, म्हाजो बापूय त्या देवळाक काम केलां आसतलें, कारण आमच्या बापायनी आज्यानी बी त्या टायमाचे देऊळ त्याचे पुर्तुगेज टायमाक पयलींचे देऊळ. आणि सरकाराकूय तितकी धास्त्या देवस्थान येदे व्हडले हात घालप किंवा तो दाखवप हे तेजो चुकीचो. तो फक्त देवळ देवळ म्हणून आख्ख्या गांवांक भटकावंक सोदता. तेका हांव सांगूंक सोदता, म्हाजो कोलवाळ गांव, ज्या गांवांत हांव 5 फावटी निवडून येयला, ज्या गांवांत म्हाका आनीक आमदार केला, त्या म्हाज्या गांवच्या लोकांचेर म्हाजो बरो विश्वास आहा. आणि विश्वास आहा आनी देऊळ मोडटा मोडटा म्हणपाची गरजूच ना. मोडचें ना हें हांव सांगता. आणि खंयची घरां सुद्दां मोडची ना. जर कोर्टाच्या माध्यमान जे चलता ते चलो न्ही, पूण सेफ करपाचें प्रत्येक नागरिकाक जांकां प्रोटेक्शन दिवपाचें काम आमचें. आनी जेन्ना आयज हांव हांगा पिरना भोंवला जाल्यार एकाय मनशान अशें विचारूंक ना की आमची दुकानां मोडून वयतली काय रावतली काय म्हणून. हे एक हांव आनी एकदां सांगूंक सोदता, ज्या दुकाना खातीर तो सांगता की ही मोडून वयतली ही मोडून वयतली, हांव त्या प्रत्येक दुकानान भोंवला, एकाय दुकानवाल्यान म्हाका विचारूंक ना, जर कोणी मालकान विचारूंक ना की आमची मोडून वयतली काय ना. सो मनोज परब ह्या दुकानां मोडटा कोर्टाच्या माध्यमान आपली पोळी भाजूंक सोदता, घर प्रचार करूंक सोदता. हांव ताका सांगता की तेणे जाय तितके व्हिडिओ घेवचे, काय घेवचे, लोकांक काय फरक पडना. तुज्या बरोबर 4 मतदारसंघाचे 10 मतदार ते ठरावीक लोक आहात, हेच वा करू शकता आणि ते तुझे कमेंट्स मारूंक शकता. हेच्या परेड तुझे कांय जावचें ना. तूं प्रॅक्टिकली यो, तूं निवडून दाखय आणि मागीर फुडें पळय.